ना दिसना दोन तीन दीस जाले हांव एक सोशल मिडियाचे हेचेर तें पयल्लें, पूण जेन्ना आमी चॅक केलें आमच्या मुन्सिपालिटी तेन्ना अशी गजाल आमचे कडेन कांय घडोवन येवंक ना. पूण तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सोदतां वा तो कोण केला जाल्यार तेणी हांगा येवचें आनी आमकां सांगपाचें, जर आमी हेचेर आमी कितें घेवन आमी सांगपाक शकता वा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करपाक शकता. पूण अशें आमचे कडेन कांय येवंक ना. पूण फुडें जर अशें कितें जाता घडटा जाल्यार कोण हांव पयलीं सांगूंक शकता जाल्यार एजंटाक तुमी मातशें वचनाका. हांगा एजंट जास्ती येता आनी हांव सांगता तुमच्या माध्यमांतसून एजंट जर हांगा कोण येत जाल्यार आमी तांकां आनी वगैरे रावचे ना. तुमचें कोणाचें लोकांचें कोणाचें काम आसा जाल्यार तेणी स्वयं पूण आपूण येवपाचें हांगा. चॅरपर्सना कडेन म्हाका येवन मेळपाचें नाल्यार चीफ ऑफिसराक मेळपाचें. पूण तुमची कामां तुमी भायर एजंटाक घेवन करतली न्हू, कित्याक मागीर आमचें मुन्सिपालिटीचें नांव काडटा. पूण खंय तरी हें घडलां तें जाल्यार तेणी हांगा येवचें आनी तेणी जर कंप्लेन करपाक जाय जाल्यार तेणी येवन अवश्य कंप्लेन करची. आमी तेचो साथ ताका दितले. बट सध्या तुमच्या कडेन कोणूच येवंक ना. आमच्या सद्याक तर आमचे कडेन कोणूच येवंक ना. आमकां खबरूय ना. आमी तुमच्या माध्यमांतून आयकलां वा कोण अशें जालां म्हणून. तेच्या मागीर आमचे कडेन आमी जेन्ना आमी चॅक केलें जाल्यार हांगा कोण कांयच जावंक नाशें. सो हेच्या तुमी आतां मुन्सिपालिटीन कशें तरी स्ट्रीमलायन दवरपाक सोदता. स्ट्रीम लायनींग म्हणजे आमचे जे एम्प्लॉय आहा ते आमचे बरें काम करता. तशेंच आमचे असेसमेंटूय चालू आहा. लोकांनी जाय जाल्यार हांगा पयशे डायरेक्ट भरूंक शकता. कार्ड तेचेर कॅशाचो हें जायना जाल्यार तेंच्यांनी आपल्याचें कार्ड सिस्टमूय आहा. आमचो QR कोडूय आसा, तो यूज करूंक शकता. बाबा कोण हांव इतलें सांगता बाबा एजंटा कडेन तुमी वचों नाका, कित्याक मागीर आमकां न्हय असलें आयकना. कित्याक आमचे एम्प्लॉय बरे आसा, बरें काम करता आनी बेश्टे मागीर कोणी हें घालता मागीर ते अफवा जाता आनी मागीर खंयच्या खंय पावता आनी मागीर मुन्सिपालिटीचें नांव घाण जाता. तुमच्या माध्यमांतल्यान बाबा लोकांनी हांगा येवचें आनी आपणाचें कितें आहा ती कामां येवन करची.